हरमलच्या गणपत पार्सेकार कॉलेजीत येरादारीचे नेम पाळपा विशीं जागृताय कार्यावळ घडोवन हाडली. ट्राफीक असिस्टंट सब इन्स्पेक्टरान ह्या कॉलेजीच्या भुरग्यांक येरादारीच्या नेमा विशीं म्हायती दिली. राज्यात आतां दिसपट्ट्या अपघातांक भर पडत आसा. तरणाट्यांचो आंकडो चड. गाडयो चलयतना येरादारीचे नेम पाळप भोव गरजेचे. गाडयो चलयतना भुरग्यांनी कश्यो गाडयो चलोवप, दिका दाखोवपी तकटे कशे फॉलो करप अशी भोव गरजेची म्हायती ट्राफीक पुलीस डी.एच. गांवसान दिली. ट्रॅफिक अवेरनस तांकां सांगपाक की भुरग्यांनी कशी गाडी चलोवपाक जाय, आफ्टर 18 इयर्स कंप्लीट जाल्या उपरांत गाडी चलोवपाक जाय. तशेंच विदाउट लायसन्स चलोवपाक जायना, हेल्मेट घालपाक जाय, सीट बेल्ट जेन्ना ते तुमचे तांकां भुरग्यांक आमी सांगता की तुमच्या पेरंट्सांक सांगात की सीट बेल्ट घालात, plus two wheeler, four wheeler, two wheeler चलयता आसतना हेल्मेट घालात, प्रॉपर कॅर घेयात, ट्रॅफिक सायनेजीस यूज करात आनी त्याच प्रमाणे प्रॉपर रूल पाळात. 16 इयर्स जाल्या उपरांत सगळे भुरगे गाडयो चलयता आनी ताज्या उपरांत ताका लागून फॅटलिटीज गोंयान वाडलेली आहा. गेल्या वर्सा 250च्या वयर भुरगे एक्सपायर्ड जाल्या. भुरगे म्हटल्यार टोटल फॅटलिटीज आनी अप टू डेट 200 क्रॉस जाल्या, 220 सादारण ह्या वर्सा 220. आनी हातून एक जी पर्संटेज आहा ती भुरग्यांची 16 इयर्स टू 30 इयर्स सादारण 80%, 75 to 80% जाल्या. ती खंय तरी आमचे जे यंग ब्रिगेडियर्स आहा ते एक्सपायर्ड जाता फॅटलिटीसान, ते तरी खंय तरी कमी जावपाक जाय. जेणे करून आवय बापूय कितें करता, आयज काल गाडये भुरग्यांक काडून दिता आनी तातूंत तांची फॅटी ते भुरगे जाय ते without the concern of their parents and below the age of 18 years, 16 years, 16 and 18 years. हेतून चडशे कॉलेजीचे भुरगे आहा ते गाडी चलता, ते एवॉयड करपाक जाय. ते आमी अवेरनस तेका लागून करता फुडल्या, जेणे करून भुरग्यांनी सांबाळून गाडी चलोवपाक जाय. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली.